Like, subscribe, and get notified. Activist and ST community leader Rama Kankonkar was granted conditional bail on Saturday on a 10,000 rupee personal bail bond. He was released on Sunday morning 23 February 2025. Kankonkar, who was earlier had been remanded in judicial custody following his alleged statement against Chief Minister Pramod Sawant. A local court in Panji had remanded him in 14 days judicial custody after he was arrested on Wednesday 19 February 2025. The opposition criticized government for the misuse of power to silence its dissidents. करतले पण बँड जावचे ना बँड जावचो ना कशेंच बँड जावचे ना तुम्ही कितले आहा ते आमी पळयतले तुम्ही कितले आहा ते आमी पळयतले कितें हो जर देश वाचोवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांक क्रांतिकारी जावचे पडटले आनी आमी ते क्रांतिकारी जे देश वाचोवंक भायर सरले गोंय वाचोवपाक भायर सरले तुम्ही अरे तुम्ही अक्षरशः गोंय भाड्याक लायले तुम्ही गोंय सारखे कितें रे सामान्य मनशाक असो छळ करतात कितें रे आनी भाऊसाहेब बांदोडकर जावपाक सोदता तुम्ही भाऊसाहेब बांदोडकर केन्नाच जावंक शकना अरे भाऊसाहेब बांदोडकर कुळ मुणकारां खातीर झगडलो शेतकारां खातीर झगडलो आनी तुम्ही सामान्य मनशाक अशें तुमकां कितें म्हटलें जाल्यार भितून उडयतात मरे आयज एक्टिविस्ट कित्याक उलयता आयज एक्टिविस्ट उलयता तुम्ही फेल जाले म्हणून अरे तुम्ही आमची शेतां काबार केली रानां काबार केली दोंगर काबार केले मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट केला तुम्ही आयज कोल लॉबीक कसिनो लॉबीक तुम्ही सपोर्ट करता म्हणून हो एक्टिविस्ट उलयता आयज जो एक्टिविस्ट जो भायर सरला न्हू ही माय भूमी वाचोवपाक भायर सरला माय भूमी आमी तुमकां अशें इकपाक दिवचे ना खंयच्याच सरकारान अशें करूंक ना जे आयज जे प्रमोद सावंताचे सरकार करूंक उठला आनी तुमी आमकां सांगता एक्टिविस्ट तुमी चड उलोवं नाका म्हणून उलयतले तुम्ही जो मेरेन सारकें काम करिना तो मेरेन उलयतले अरे आयज आमी आसा म्हणून आयज आमी हमणे गोंया उरलेले आसा मरे ऑपोजिशन फेल जालें मरे खंय गेलें ऑपोजिशन टोटल फेल प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता की आय एम प्राऊड ऑफ माय हजबंड एंड आय एम विथ हिम. सकाळचे 8:30 जाल्ले आसा आज आयतार आसा आनी आयज सकाळी आमचो रामा काणकोणकर ताका जो काल अरेस्ट केल्लो ताका आयज 2 दीस जाले आयज आमी बेला ताका बेल मेळ्ळो आसा आनी आतां रिलीज जाल्लो आसा. रामा काणकोणकरान पयलींच सांगलें की आपल्या बेल नाका म्हणून आनी आपूण भायर सरचो नाका तेजो कांयच गुन्यांव नासलो फक्त तेणी एक स्टेटमेंट केल्लो सीएमाचे अगेन्स्ट म्हणून ताका लॉकअपान घातलो आनी 14 दिसांचे ताका कस्टडीन घेतलो. पूण आमकां तेजी काळजी आसली कित्याक फाल्यां ताका 14 दिसां लॉकअपाक दवरून कितेंय करूं शकता आसलें हेंचे आमकां विश्वास ना. फाल्यां कोणाक थंय क्रिमिनलाक भितर घालून ताका मार घालपाचो ताका सोंपोवपाचो तेंचो प्रयत्न आसलो आनी ती कॉन्स्पिरन्सी आमकां तेंची आसली आनी ताका लागून आमी ताका फोर्स केलो तूं बेल घे म्हणून कित्याक आमी जो मुवमेंट करपाक जाय भायर रावन करूं शकता आनी हांकां आमी असो चान्स दिवच न्ही म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करून आमी ताका भायर येवपाक सांगलें. आनी हे जी दादागिरी चल्ला सीएमाची ती आमी खपोवन घेवची ना. आज आमचो ST कम्युनिटीचो लिडर बाब रामा काणकोणकर रिलीज जाता आनी 2 दिसांनी रिलीज जाता जेलींतल्यान सेंट्रल जेलींतल्यान. सो हे 2 दिसाचे उपवासा नंतर जसो आमी देवाक उपवास करता तेजे उपरांत बरें जावचें अशें म्हणून उपवास करून मुखार सरता अशें रामाची ही उपवास करून जी नेक्स्ट जर्नी आसतली ती गोंयकारां खातीर आनी सगळे गोंयाक बरे भशेन डेमोक्रेसी चलची आनी सगळे लोक खुशाल रावचे आनी बरे भशेन जावचे ही तेजो उपवासाचो मुखाल्लो स्टेप जावन गोंयाक हेजो फायदो तेणी करून दितलो अशी आशा बाळगून आमी हो सदांच सपोर्ट ST कम्युनिटींतल्यान रामाक दितले आनी सदांच तेजे फाटल्यान रावतले. शांता आगो कितें काय ना मॅडम धुल्ल तो धुल्ल शांता आगो मातशें दोतोराक दाखोवन घे गो. काय ना ते मॅडम सुकी खोकली ती. शांता आगो कितें चल्लां तुजें काय ना गे मॅडम दवान थंडी बारली आसतली पयर जात्रेक गेले न्हू 2 आठवडे जाले तूं खोकता वजनय देंवलां तुजें
तूं म्हाका फटोवंक शकता टीबीक न्हय. टीबी हे म्हाका ना असलें दुयेंस. आसचें न्ही, पूण टेस्ट केली म्हणून लुकसाण ना न्ही काय. आगो आज गोंयान सगळ्या आरोग्य केंद्रांचेर टीबीची टेस्ट जाता, ती बी फ्री. आनी टेस्ट पॉझिटिव्ह येयली जाल्यार आमचें गोंय भलायकी खातें टीबीचो उपचार आनी टीबीची वखदां फुकट उपलब्ध करून दिता. योग्य वेळार निदान जाल्यार दर एक दुयेंती टीबीचेर मात करूंक शकता. आतां भिवू नाका, चल आनी टेस्ट करून घे. शांतान योग्य वेळार टेस्ट केली आनी पुराय उपचार घेवन टीबीचेर मात केली. तुम्ही करूंक शकतात. जागरूक जायात, गोंय टीबी मुक्त करात. जॉन हेल्मेट कास्ता मरे तुगेलें. हेल्मेट न्हू स्टायल ती मुगेली. राव रे तुगे टीबी ट्रिटमेंट चालू आसलो न्हू रे. हांवें 2 आठवड्यां वखद गेली मरे. म्हजी फोगली गायब. आतां फिट एंड फायन. अशें एक काम कर, म्हाका एक मिरची, कडक पाव आनी फुडी चाव घेवन यो. अरे कितें अद्या तुवें तेंच केलें न्हू. म्हणजे अरे पापिया 6 म्हयन्या ट्रिटमेंट तुवें 2 आठवड्यांनी बंद केलो. अरे टीबीची चांचणी फुकट, ट्रिटमेंट फुकट, वखदां फुकट. त्या भायर सरकार दर म्हयन्या मजत दिता ती वेगळी. तरी आसतना अशें कित्याक करता. आनी तुमी याद दवराय, हो टीबीचो ट्रिटमेंट पुराय घेयना जाल्यार हो ड्रग रेजिस्टंट टीबी रोग आय एम बॅक म्हूण उत्तून येवपाक शकता. देखून फूल 6 म्हयन्या कोर्स कंप्लीट कराय. जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करूया. टीबी सारख्या दुयेंसाचेर करूया मात. फुकट तपासणी, फुकट चाचणी, फुकट वखदांचो साथ. आमच्या खातीर भलायकी खातें झुजता रे दीस रात. 6 म्हयन्यांची वखदां घेवन जगुया बिंदास.